नमस्कार. आकाशवाणीच्या स्टुडिओंत आयज आसात डॉक्टर अनुजा नायक. आयज 30 जानेवारी महात्मा गांधींची पुण्यतिथी आनी हो दीस आमी एंटी लेप्रसी डे म्हणून पाळटात. महात्मा गांधी कुष्ठरोग्यांची सेवा करताले. तांकां समाजान मान मेळचो म्हणून तांचो वावर आशिल्लो. तर त्याच निमतान हो एंटी लेप्रसी डे आमी पाळटात. नमस्कार दोतोर. नमस्कार. आकाशवाणीच्या स्टुडिओंत तुमकां येवकार. दोतोर, कुष्ठरोग किंवा लेप्रसी म्हटलें की पयलीं एक समाजान भंय कसो आसतालो आनी हो भंय तर पयस वतलो जाल्यार ताचे बद्दलचो वावर जो जावपाक जाय तो वावर तुमी करतात. त्या खातीर तुमकां आमी पयल्यान पयलीं देव बरें करूं म्हणटा आनी ह्या स्टुडिओंत आमच्या येवकार दिता. आमकां सांगात कुष्ठरोग किंवा लेप्रसी म्हळ्यार कितें? कुष्ठरोग म्हणजेच लेप्रसी हें एक अशें दुयेंस एक बॅक्टेरियाक लागून जाता जाचें नांव आसा मायकोबॅक्टेरियम लेप्रे. आनी हें एक अशें दुयेंस जें वाऱ्यान पसरता. इट इज कॉज बाय ड्रॉपलेट इन्फेक्शन अशें. आनी हें एक अशें दुयेंस जाची इन्क्युबेशन पिरियड म्हणटा आमी. इन्क्युबेशन पिरियड म्हणजे जेन्ना तो जंतू एका मनशाच्या आंगान भितर सरता तेन्नाच्यान जो पर्यंत ताका लक्षणां येता ती आमी इन्क्युबेशन पिरियड म्हणटात. म्हणटकच हो काळ जो आसता तो 6 months टू इवन अप टू 20 to 30 years. म्हणजे एखाद्या मनशाच्या आंगान ती बॅक्टेरिया भितर सरली की ताका वर्सभर लागता तो रोज रोगाचें निदान जावपाक? वर्सूच न्ही, पूण ताका म्हणजे जायती वर्सां पासून जावं शकतात. 20 वर्सां पासून जावं शकतात लक्षणां येवपाक. म्हणून तर म्हणजे लक्षणां ये म्हणसर आमकां एक कळपाक कठीण की ताका कुष्ठरोग आसूं येता जाला म्हणून. हय दोतोर, आमकां सांगा तें हेरेडिटरी आसूंक शकता? मात्तूय ना. कुष्ठरोग म्हणटा ते हेरिडिटरी न्ही, पूण तें इट इज स्प्रेड बाय ड्रॉपलेट इन्फेक्शन. इट इज स्प्रेड बाय ड्रॉपलेट इन्फेक्शन म्हणजे तें वाऱ्यान पसरता. एक वेळ कुष्ठरोग जाल्लो मनीस खोंकता किंवा शिंकता तेन्ना तो जंतू वाऱ्यान दुसऱ्या मनशाच्या आंगान वता. तशें एकट्याक जालो म्हणून घरांतल्या बाकीच्यांक जातलें अनुवंशीक अशें कांय ना? अनुवंशीक न्ही, पूण एका घरान राविल्ल्या कारणान चड चान्सीस आसता ताका जावपाचे, कारण तो वाऱ्यान पसरता म्हणून. पूण हातूनय कितें आसा की प्रत्येकाक रोग प्रतिकार शक्ती म्हणून आसता, आमची इम्युनिटी आसता. म्हणटकच ती जर मनशाची घट आसत जाल्यार तो रोग जावपाचे चान्सीस कमी आसता. जावचे ना अशें म्हणिना, पूण कमी आसता. दोतोर, आमकां एक सांगात की तुमी म्हणलें की हो अनुवंशीक न्ही, तो वाऱ्यान पसरता, जाल्यार ताचे सिम्पटम्स कशे कितें आसतले? त्या मनशाक म्हाका कशें कळप की अमक्याक कुष्ठरोग जाला किंवा लेप्रसी जाला हें कशें कळप? चड करून कितें आसता, चड करून सिम्पटम येता एक व्हायटिश किंवा हायपोपिगमेंटेड पॅच म्हणटा आमी. म्हणजे नॉर्मल आमचो कातीचो रंग आसता ताचे परस मातसो कमी रंगाचो म्हणजे हायपोपिगमेंटेड किंवा एक धवसार म्हणूं येता, नाजाल्यार तामुसार असो कातीक पोटो येवंक शकता, जाचेर मोस्ट इम्पॉर्टंटली जाचेर आमकां सेन्सेशन्स कळचे ना. कित्याक अशी आनिकूय कातीची दुयेंसां आसा जातून अशे पॅचीस येतात, पूण सगळ्यात लेप्रसी आसना. लेप्रसीचे पॅचीस आसता ताजेर आमकां सेन्सेशन्स कळना. म्हणटकच तो एक म्हणजे ताजेर आमकां दुबाव कळटा येता की एक वेळ लेप्रसी आसूं शकता आनी तें मागीर कन्फर्म करपाक की ते कुष्ठरोग म्हणून ताजो मागीर फुडें तपास आसता. ते मागीर स्किन स्मियर करचो पडटा, जो बांबोळे करतात, आनी मागीर ते एकदां लेप्रसी म्हणून कळ्ळें, कुष्ठरोग म्हणून कन्फर्म जालो की मागीर ताजेर उपचार सुरू जाता. हय. आतां एक सांगात दोतोर, तुमी म्हणलें बांबोळी करता म्हणजेच हाचो जो उपचार आसा तो फुकट जाता? उपचार ताजेर फुकट, कित्याक आनी वखदां आमचे कडेन अवेलेबल आसा. आनी 2 तरेचे लेप्रसी आसता. एक पीबी म्हणून आसता आनी एक MB आसता. म्हणटकच पीबी लेप्रसी आसता तातूंत जंतूचो लोड मातसो कमी आसता, म्हणटकच ताजो 6 म्हयन्याचो ट्रिटमेंट आसता. आनी MB लेप्रसी जंतूचो लोड चड आसता, म्हणटकच ताजो 12 म्हयन्याचो ट्रिटमेंट आसता. अशें आतां तुमी म्हणलें न्ही दोतोर 6 म्हयने 12 म्हयने. खंयचोय उपचार सुरू करतना एक एकदां पेशंटाक वाज येता न्ही, आमी सोडून घालता पळय. ताचो समज एखाद्या मनशान जाका हो रोग जाला ताणें आपलो ट्रिटमेंट अर्द्यार थांबयलो जाल्यार ताचे कितें सायड इफेक्ट्स बीन कशें कितें?
एकदां ट्रिटमेंट चालू केलो की तो कंप्लीट घेवपाचोच, पूर्ण घेवपाचोच. कित्याक जर मदीं जर ताणें सोडीत जाल्यार ताका रेजिस्टन्स जावपाचे चान्सीस आसता. म्हणजे एक वेळ ती वखदां फुडें ताका ना लागूं येत. आनी दुसरें कारण म्हणजे एकदां ताणें ट्रिटमेंट सोडलो मदीं की एक थोडे म्हयने ताका आमी म्हणजे थोड्या म्हयन्यान म्हणजे 1-2 म्हयन्याचो गॅप पासून पडलो जाल्यार हरकत ना. पूण तेंय हांव म्हणूंक शकना. कित्याक एक वेळ कितें जाता, ट्रिटमेंट जर मदींच सोडलो जाल्यार मागीर ताका हांवें सांगलां तशें रेजिस्टन्स ताका जावपाक शकता आनी मागीर सगळो ट्रिटमेंट मागीर परतो चालू करचो पडटा. अशें म्हणटकच तातूंत आनीक वेळ वता. आनीक वेळ वता. म्हणटकच तो एकदां सुरू केलो की ताणें पूर्णच घेवन सोप्पसर करपाक जाय. जाल्यार आमकां सांगात दोतोर, कुश्ठरोग जाल्लो रोगी पुरायपणान बरो जाता? हय, कुश्ठरोग जाल्लो रोगी पूर्णपणान बरो जाता, पूण ताणें कंप्लीट ट्रिटमेंट घेतच जाल्यार. हें सगळें ताच्याच हातान हें आसा. सगळें ताज्या हातान. आनी दुसरें ताजी इम्युनिटी म्हणजे रोग प्रतिकार शक्ती ताजी बरी आसपाक जाय. आनी ती वाडोवपाक कितें करपाचें? आमी डायट आमचो सांबाळूंक जाय. डायट, हायजीन हें आमी हरशींच सांबाळूंक जाय. पूण कुश्ठरोग जर जाला जाल्यार मागीर आमकां चड केअर घेवचें पडटलें. हाचे उपचार म्हळ्यार उपचारान कितें कितें येता दोतोर? उपचार म्हणजे हांवें तुमकां सांगिल्ल्या प्रमाणे 2 तरेचे केसीस आसता न्ही, पीबी आनी एमबी. ज्याचो पीबीचो 6 म्हयन्याचो ट्रिटमेंट, एमबीचो 12 म्हयन्याचो ट्रिटमेंट म्हणजे 1 वर्साचो ट्रिटमेंट. आनी हे सारके कंप्लीट घेत जाल्यार पेशंट बरो जाता. दुसरें म्हळ्यार कॉन्टॅक्ट्स म्हणजे पेशंट आतां ज्या लोकां बरोबर फ्रिक्वंटली वावुरता किंवा घरचीच मनशां अशी आमी धरया, तांकां पासून आमी एक सिंगल डोज रिफाम्पिसीन म्हणटा आमी, म्हणजे कॅप्सूल आसता रिफाम्पिसीन, ती आमी दितात बाकीच्या लोकांक म्हणजे चड करून घरच्या लोकांक. हय, तांच्या संपर्कान येता पळय, ज्याच्या बरोबर तो चड वावुरता किंवा संपर्कान येता, तांकां आमी सिंगल डोज रिफाम्पिसीन म्हणून, म्हणजे सिंगल डोज म्हणजे एकूच गोळी रिफाम्पिसीन, ती आमी दिता. कित्याक तातूंत ट्रान्समिशन म्हणजे स्प्रेड ताजो खूब कमी जाता. हय, म्हणजे बाकीच्या लोकांक येवपाची शक्यता मातशी कमी जाता. दोतोर तुमी म्हणलें हो ट्रिटमेंट 6 म्हयने चलता, 12 म्हयने चलता, म्हणजे कितें दोतोरा आपल्या पेशंटाक हॉस्पिटलायज करचो पडटा? ना, पेशंटाक हॉस्पिटलायज तसो करचो पडना. पूण जर कितें कॉम्प्लिकेशन आसा पेशंटाक, जर रोगा खातीर कॉम्प्लिकेशन आसा किंवा ताका ट्रिटमेंटान एक वेळ कॉम्प्लिकेशन जावं शकता, ना अशें न्ही, ट्रिटमेंटान सायड इफेक्ट जावं शकता. सो तें जर जालें जाल्यार ताका एक वेळ ट्रिटमेंट करचो, एडमीट करचो पडत. हय, तुमची ही उतरां आयकून बरें दिसलें दोतोर की तुमी म्हणलें कुश्ठरोग जाल्लो रोगी पुरायपणान बरो जाता. हय, पूण समाजान एक भंय आसा, कुश्ठरोग जालो की त्या पेशंटाक आमी वेगळो दवरता, डिस्क्रिमिनेट करता ताका आमी समाजा पासून. जाल्यार हो गैरसमज कसो पयस जातलो दोतोर? कुश्ठरोगा बद्दल एक अशें मिसकन्सेप्शन आसा, म्हणजे गैरसमज आसा की कुश्ठरोग कित्याक जाला त्या मनशाक, ताणें पयलीं कितें पाप केलें आसतलें, ताका लागून ताका शिक्षा मेळटा, अशें पेशंट स्वताच एक ताचो एक विचार आसता. आनी ह्या खातीर तो फुडें सरना, आपणाक जाला अशें सांगपाकूय धजना आसतलो. हय, आनी कितें जाता, तो ह्याच भंयान उरता आनी तो एक वेळ दोतोराक दाखोवपाकूय सोदिना. कित्याक एक वेळ जर कुश्ठरोग आसत आपल्याक जाल्यार मागीर समाज आपल्याक स्विकारचो ना. बरोबर. म्हणटकच ह्या भंयान तो एक वेळ फुडें सरना आनी मागीर कितें जाता, मागीर हें दुयेंस मागीर फुडें लांबणेर पडटा आनी मागीर ताजे सामके वायट परिणाम आसता. त्या खातीर हें एक अशें मिसकन्सेप्शन आसा की पयलींच्या पापाक लागून आपल्याक हें दुयेंस आतां जाला म्हणून. पूण तशें कांयच नासता. हो एक बॅक्टेरियल डिजीज, जो बाकीचे डिजीज म्हणजे बाकीचे आनी कितें आजार जाता तसोच एक हो. हें पयलीं त्या पेशंटाक कळपाक जाय आनी ताचे बरोबर जो कोण संपर्कान येता ताचे बरोबर रावता तांकांय हाची गरज आसा न्ही हें जाणा जावन घेवपाची. जाल्यार दोतोर आमकां एक सांगात, हाचे बद्दल एक अवेरनेस तयार जावपाक जाय न्ही, जाल्यार तुमी कशे तरेचो वावर करता? आमचे हेल्थ स्टाफ जे आसा न्ही ते खूब वावर करता रिगार्डींग सगळेच प्रोग्राम्स. आनी लेप्रोसी तातूंत एक आमचो प्रोग्राम, आनी आमचे हेल्थ स्टाफ घराघरांनी वचून अवेरनेस करतात, लोकांक जागृत करतात थ्रू एक्टिविटीज, सर्वेज, तांकां सांगतात सायन्स सिम्पटम्स कितें, लक्षणां कितें लेप्रोसीची, मागीर तांकां स्क्रीन करतात
आनी जर एक दुबावीत सस्पेक्टेड मेळ्ळो केस कोण, आसा हय. जर मेळ्ळो जाल्यार मागीर ताका फुडें फुडें उपचारा खातीर हाडटात. हय फुडें डायग्नोज पयलीं करपाक. बरोबर. आनी मागीर जर पॉझिटिव्ह म्हणून सांपडलो जाल्यार चड बरें, म्हणजे बेगीन जितलें कळटा तितलें बरें. कळटा तितलें बरें न्ही. तो एक स्पेशल एक्टिविटी म्हणून आमी करतात. हावस टू हावस सर्वेज करतात, स्कीन कॅम्प्स करतात. अशें. आनी आतां दर वर्सा आमचो 30 जानेवारी एंटी लेप्रेसी डे, 30 जानेवारी ते 13 फेब्रुवारी आमचो एक कॅम्पेन जाता ज्याचें नांव स्पर्श लेप्रेसी अवेअरनेस कॅम्पेन. हो एक 14 दिसाचो कॅम्पेन आसता, ज्या वेळार पेरिफेरल हेल्थ सेंटर्स आसात हय. ते मॅक्सिमम अवेअरनेस प्रोग्राम्स करतात. म्हणजे इन द फॉर्म ऑफ कॉम्पिटिशन्स, स्कुलांनी कॉम्पिटिशन दवरतात. म्हणजे कसले पोस्टर कॉम्पिटिशन, रंगोली, म्हणजे ज्यातून ते लोकांक एक मेसेज दितात. बरोबर. की लेप्रेसी बॅक्टेरियल डिजीज आनी जाता तितलें अवेअरनेस स्प्रेड करपाक अबाउट दीस डिजीज. आणि तुम्ही म्हणलें स्कुलांनी वचून अवेअरनेस करता, ही एक बरी गजाल. कारण भुरगीं ही आमी फुडाराचे खांबे म्हणून पळयता. तांकां समज पयलींच्यानूच ह्या गजालींचें गिन्यान मेळ्ळें जाल्यार ताचो उपयोग चड आनी चड बरो जातलो. कशे तरेचो प्रतिसाद मेळटा दोतोर तुमकां? खूब बरो मेळटा. कित्याक भुरग्यांक लागून कितें जाता, भुरगीं ही मेसेज घरा पावयतात की अशें अशें दुयेंस आसा, आपल्या घरच्यांक सांगतात अशें अशें दुयेंस आसा, अशें अशें कॉम्पिटिशन आसा. म्हणटकच नॅच्युरली कितें जाता, घरचे लोक मागीर तांकांय मागीर एक इंट्रस्ट येता की हें लेप्रेसी म्हणजे कितें, कुश्ठरोग कितें, कुश्ठरोगा बद्दल तांकां आनीक म्हायती तांकां मागीर घेवचीशी दिसता. हय. म्हणटकच हातून जागृताय वाडटा. एक अशें आसा दोतोर की समाजांतल्यान हो कुश्ठरोग ना नपयत जावचो म्हणून थोडी पावलां आसात न्ही, ताचे खातीर तुमचो हो वावर चल्ला. आणि बरोबर, जसो घटमूट समाज, सशक्त समाज आमकां जाय, सशक्त भारत आमकां जाय, तेन्ना भुरग्यां कडल्यान ही शिकवण वचप खूब म्हत्वाची. तर दोतोर, दर वर्सा ह्या एंटी लेप्रेसी डेचो एक संदेश आसता, एक मेसेज आसता जो समाजाच्या हिता खातीर आसा. तर अंदू वर्साची मेसेज आमकां सांगात. ह्या वर्साची आमची थीम जावन आसा एंडिंग डिस्क्रिमिनेशन एन्श्युरिंग डिग्निटी. आतां हो थीम असो कित्याक दवरला, कारण डिस्क्रिमिनेशन म्हणजे लेप्रेसी जाल्ल्या रुग्णांक, कुश्ठरोग जाल्ल्या रुग्णांक सामको म्हणजे एक वेगळोच दवरपाची एक टेंडन्सी आसता. कित्याक सांगला त्या प्रमाणे मान्य केल्लें दिसना. बरोबर. तो पयलींचो एक गैरसमज आसा लोकां भितर की पयलींचें पाप केलां म्हणून तुका तें तशें जालां, अशें म्हणून एक गैरसमज अजून आसा लोकां मदीं. म्हणटकच हाकाच आमी डिस्क्रिमिनेशन म्हणटात. म्हणजे ताका बाकीच्या लोकां परस ताका पयसूच दवरतात, जें जावंक जायना. आनी एन्श्युरिंग डिग्निटी म्हणजे ताका बाकीच्या लोकां भशेनूच ताका आमी रिस्पेक्ट दिवंक जाय. बरोबर. आनी कितें आसता, पयलीं खंयचेंय दुयेंस जालें की पेशंट तातूंत रोगी अर्दो जाल्लो आसता विचारानूच की बाबा हें आपणाक कित्याक जालें, कशें जालें, तातल्या तातूंत आमी ताचे कडेन आनी वेगळोचार करता. म्हणटकच ताका आमी तशें पळोवपाक गेल्यार मेंटली काबार करता अशेंच म्हणूं येता न्ही. सामकें. आनी म्हणजे कुश्ठरोग जाल्ल्या मनशाक तर म्हणजे आमी पळयलां अशें की तांकां खूब ते मेंटली म्हणजे डिप्रेस्ड जाल्ले आसता. म्हणटकच तांकां म्हणजे तशें करूच नजो आमी. तांकां नॉर्मल मनशा भशेन, कित्याक म्हाका एक सांगूंक जाय की एकदां ट्रिटमेंट तांकां चालू केलो मागीर दे बिकम नॉन इन्फेक्शस, म्हणजे मागीर ते आनी स्प्रेड जायना. म्हणून हांव म्हणटा की जाता तितले बेगीन जर डायग्नोज जायत जाल्यार ताचेर उपचार जाता, सुरू करपाक मेळटा. दोतोर, आयच्या ह्या दिसा म्हळ्यार कुश्ठरोग एंटी लेप्रेसी डे 30 जानेवारी, आयच्या ह्या दिसा तुमी हो सगळ्यात बऱ्यांतलो बरो संदेश आनी तुमची ही थीम आमच्या आयकुप्या मेरेन पावयता. तुमची स्वताची एक मेसेज आमकां दियात दोतोर ह्या नात्यान. म्हजी मेसेज अशीच आसा की कुश्ठरोग बॅक्टेरियल डिजीज, आनी जर तुमकां जर अशें दिसत की आपल्याक बाबा कुश्ठरोग आसूं येता, सपोज तशे सिम्पटम्स जर दिसले, अशी लक्षणां जर दिसली तुमकां, जाल्यार तुमी जाता तितले बेगीन दोतोराक दाखोवन जाता तितले बेगीन, म्हणजे जर कुश्ठरोग ना जाल्यार चड बरें जालें, पूण जर आसा जाल्यार ताजेर बेगीच्या बेगीन उपचार आमकां चालू करूंक मेळटा. म्हणटकच जाता तितले बेगीन तुमी वचून दोतोराक मेळूंक जाय. आनी दुसरो संदेश असो की जर तुमच्या घरान एक कुश्ठरोग जाल्लो मनीस आसा जाल्यार ताका तुमी डिस्क्रिमिनेट म्हणजे ताका पयस करपाचोच न्ही. ताका
तितलोच आमी मान दिवंक जाय आनी हांवें सांगलां त्या प्रमाणे मेंटली तांकां सामकें म्हणजे दे आर डिप्रेस्ड, हय तांकां खूब डिप्रेशन जाता की आपल्याक आतां समाज स्विकारचो ना. बरोबर. म्हणटकच जाता तितली ताका हेल्प करून वेळाच्या वेळार वखदां ताका मेळूंक जाय. तशें केल्ल्यानूच हो इरेडिकेट करपाक नानपैत करपाच्या वाटेन जी पावलां चल्ल्या हय. ताचो उद्देश सार्थ जातलो न्ही. हय. हय. दोतोर, आयच्या ह्या दिसा तुमी सगळ्यान बऱ्यांतली बरी मेसेज आमच्या सगळ्या आयकुप्या मेरेन पावयल्या. आकाशवाणीच्या स्टुडिओन तुमी आयल्यो ते खातीर तुमकां चड आनी चड देव बरें करूं. देव बरें करूं.